मोगाच्या आसराच्या वीक्षकांनो, जेजू ख्रिस्ताच्या पवित्र नामान जेजू येता या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता। आज सरीत ह्या दिवच्या खातीर देवाच्या उतरा मुखांतर आमच्या मोगात ह्या कार्यक्रमांत पास्टर लॉरेन्स कुंठालगुड्यातून आमच्या मदगात आयल्यात, तुमकां हांव स्वागत करता। मोगाच्यांनो, देवाच्या उतराच्या विशयांत आमी पळोवचें जाल्यार जेजूच्या येण्या पयलें जेजू परतान येवंक आसा ह्या संवसाराक, आपल्या तयार जाल्ल्या आयते जाल्ल्या व्हंकलेक म्हळ्यार सभेक व्हंकल म्हणल्यार सभेक व्हरच्या खातीर व्हरच्या पयलें कितें परत घडोवंक आसा ह्या संवसारांत सगळ्यांत आनी त्या उतरांत बरोवन गेलां मोगाच्यांनो। त्या खातीर हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार तुमकां आमकां हर एकल्यांक की देवाच्या उतराची चड आनी चड आमकां मायेत आसूंक जाय, जाणवाय आसूंक जाय। उतराची जाणवाय आसलेल्या मनशाक भिरांत ना आनी तो धैर्यान तो रावंक शकता। तशें जायते सांगता आतां कितें आमच्या मदगात घडोवन आसा, कोरोना म्हणजे वशाची पिडा जावंक पुरो, या बरगल जावंक पुरो, दुकोळ जावंक पुरो, कितें पुरो आज संवसारांत आमी पळयता आनी फेस करता आसा। या जॉबलेस आज कितें सगळें आज बंद जालां, हे सगळें आमी पळयता। हे सगळें हाजे पयलें जे देवान आपल्या बुकांत हे म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत सगळें बरोवन गेल्लें संगतीत आतां तें घडोवन आसचें आमकां पळोवंक मेळटा मोगाच्यांनो। पूण हातूंत जावन आमी कितें शिकोवंक मेळटा गे म्हळ्यार पयल्या सुवातेर हर एक मनशांनी तारण जोडूंक जाय, बाच्या बी जोडूंक जाय, जेजू क्रिस्ताक सोडवंदार देव म्हणून स्विकार करूंक जाय। त्या उतरा काल जावन बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवान उदकान बुडोवन पयसांत काणगोवंक जाय। त्या उतार जाण उतरा प्रकार जिवंक जाय। दुसऱ्यान जावन हर एका दिसा ताज्या येण्याची तयारी करूंक जाय। कित्याक आमोसाच्या बुकान 4 वसवार 12 वळ सांगता, इस्रायला तुज्या देवाक भेटोवंक तूं तुजीच तूं तयार करून काणगे। वय आमच्या देवाक भेटच्या खातीर आमची तयार करचें तें गरजेचें जावन आसा मोगाच्यांनो। वो एक वेळ आमकां देवान दिला जावंक पुरो घराच्या भितर आमी आज आसा, भायर वचोंक साधना, भोवंक साधना, असली परिस्थिती निर्माण जाल्या। पूण आमकां हें दूख आमकां हाडटा जावंक पुरो, बेजार हाडटा जावंक पुरो, पूण देव हर एक कितें आपल्या बऱ्या खातीर तो करता। रोमाकाना पत्र 8 वसवार 28 वळ सांगता, जो कोणाक देवान आपणे दिला आनी आपल्या मोग तराच्या जिवितांत ते सगळे तूं सांगती बऱ्याक पडोवचें करता म्हणून त्या उतरांत आमी पळयता। आनी वो वेळ आमकां सदांवत देवाचें उतर वाचूंक, देवाचें उतर ध्यान करूंक, नियाळ करूंक आनी मागणें करूंक आमी करसूंक जाय मोगाच्यांनो। दया करून वडिलां तुमी टीव्ही मुखार न्यूज चॅनल पळोवंक गी आनी कितें पिक्चरां पळोवंक गी, इंटरनेटच्या मुखार गी, फोनाक घेवन मोबायलाक घेवन तुमी बसशात जाल्यार तुमची भुरगीं त्याच रितीन वाडटात मोगाच्यांनो। तांकां देवाची वळख मेळची ना, तांकां देवाची भिरांत येवची ना। अकरेक कश्टांच्या अनवराच्या टायमार आमकां कसलोच आसरो आसचो ना। त्या खातीर आमी तुमकां प्रोत्साहीत करूंक शकता। भुरग्यांक तुमी बरी देख जायात आनी सडीत वेळ देवाच्या उतरा मुखार उतार नियाळ करच्यांत, मागणें करच्यांत वेळ करचें म्हूण हांव तुका प्रोत्साहीत करता। कित्याक मागणें केल्ल्या वरवीं आमकां हर एकाक बंदडे जावन समाज साधून आमकां पर्याय मेळटा मोगाच्यांनो। त्या भायर दुसरो कसलोच पर्याय ना, देवूच म्हजो आनी तुमचो पर्याय जावन आसा। आज आमचे मदें पास्टर लॉरेन्स आसात। आमी देवाच्या उतराक सडीत आमी ध्यान दिवंक जाय म्हूण म्हजी एक समजणी, म्हजी एक आलोचना जावन आसा। देवाचें उतर भारी इम्पॉर्टंट जावन आसा। कित्याक देवाचें उतर म्हणटा तें आदी म्हाका देव शब्द आसलो, शब्द देवाती आसलो, तो शब्द मनीस जावन आयलो जेजू। उतरांत जीव आसा। ह्या पवित्र पुस्तकांत हर एक उतरांत जीव आसा। हो जीव आयल्लें उतर आमी आयकतना आमकां आमचो बोवाडतो सोडटा। खंडीत बोवाड सोडटा। आमी मागणें करता संप्रदाय मागणें न्ही, संप्रदाय मागणें न्ही, बरोवन गेल्ले मागणें या कोणें शिकयल्ले मागणें न्ही, करेक्ट कोणें शिकयल्ले मागणें या सांगलें आमी परत्यान सांगता ते मागणें म्हळ्यार आमी उलोवचें देवा लागीं, समय लागीं उलोवचें आमी। एक गोव बायल लागीं काय करता, बरोवन काडून उलयता गे, तो उलयता या बायल ताची बोगणां सांगता घोवा लागीं सांगता एशी बोगणां एकले भुरगे बापाय लागीं आपली बोगणां उलयता। तशेंच आमची बोगणां समय लागीं उलयची आमी, करेक्ट उलयची। आत्मीक बाप जावन आसा तो आमचो, आत्मीक बाप तो आमचो। संवसारी बाप ओके आमचो आवय आमची बापाय संवसार येती, लेकिन आत्मीक बाप
आमकां तो आतां आमकां आतां ताची चड आनी चड गरज आसा आत्मीक बापाची. आनी येवच्या दिसांनी आमकां ताची गरज जाय हर एका मनशाक ताची गरज आसा. कोणी हें कार्यक्रम पळयत तुमचेर तुमी विश्वास दवरनाकात. विश्वास दवर हेरांचेर विश्वास दवर, समयाचेर मात विश्वास दवरा. हे कळ्ळें तुमी समय सोसून दुसऱ्या कोणाचा येवना म्हजे कडेन जायतें आसा म्हाका कांय प्रॉब्लम ना म्हणून तुमी तुमच्या मतींत हें जाल्यार मोगाचें न्हू तें कारण भायर गेलां. फस्ट थिंग्स तें कारण भायर गेलां. तो काल न्ही आतां येवचो काल समयाचे येण्याचो काल जावन आसा. क्रिस्त एनी टायम येवंक आसा. ही शिकोवण तुमी काणगेचे, ही शिकोवण तुमकां कोणी शिकनात. ही शिकोवण आमच्या लोकांक कोणी शिकनात, कोणी सोडून सांगनात. ही शिकोवण कली काय म्हण कोणी सांगनात. जावं कर तुमी मागणें करतात भाय पडटा ते तशी शिकोवण तुमी ती शिकोवण तुमी काणगेची. सोमी परत्यान येतलो. सोमी परत्यान येतलो तुमकां ताच्या गोपांत काडूंक ताचे तुवाल्या कडेन आपोवन व्हरूंक तो येतलो. कित्याक ह्या संवसाराक आणखी संख्या जावचे रात, आणखी कितकी संख्या संवसारान जावचे रात. म्हज्या भावांनी भयणी मस्त गोश्ट येवचे रात, मस्त समस्या येवचे रात, मस्त संख्या जावचे आसात संवसारार. त्या बसून ताच्या पयल्या आमी तयारी करया. आमकां तयारी करया आनी दुसऱ्यांक आमी आमच्या तयारी दुसऱ्यांक तयारी करूंक आमी देवा लागीं मागया, समया लागीं मागया. आमी समया एकल्यानी नासो नजो. तुजें उतार म्हणटा एकल्यानी नासो नजो. आमची खुशी एकल्यानी नासो नजो, आमच्या शेजाऱ्यान नासो नजो, आमच्या कुटुंबाच्यांनी नासो नजो, आमच्या गांवच्यांनी नासो नजो, आमच्या देशान नासो कोणी एका मनशांनी नासो नजो. समया तांकां हर एकल्यागे ससनाचें जिवीत मेळाचें म्हणून आमी मागणें करचें. आनी होऱ्यात येताना आमी व्हंकलांनी रेडी जावं. व्हंकल म्हळ्यार कोण आमी जावन आसा. चर्च म्हळ्यार कालें चर्च आमी जावन आसा. काटवण न्ही. चर्च म्हळ्यार तो शब्द जावन आसा. चर्च म्हळ्यार आमी चर्च बचाव जाल्ल्या लोकांचो जमो. जमो. त्या बसत चर्च म्हळ्यार चर्चाक व्हरूंक येता तो. बचाव जाल्ल्या लोकांक मात्र व्हरूंक येता. आतां आमकां आमी परीक्षा करया मोगाच्यो आमी बचाव जाल्यांगे. आमी बचाव जाल्यांगे. जल्मांतावन आमी क्रिस्तांव म्हणून सांगल्यार बचाव जावना म्हणून अर्थ. आमी जल्मांतावन क्रिस्तांव. हांव क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मलो. हांव क्रिस्तांव कुटुंबांत व्हड जालां. हांव क्रिस्तांव कुटुंबांत हांव काजर जालां. क्रिस्तांव कुटुंबांत भुरगीं जाल्यांत. क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मलो. म्हाका सगळें आसा. हर एक आसा. सेमेस्टर आसा. हर एक आसा. हर एक नो बचावी जावना. बचावी जोडूंक आसा. मेन आमकां बचावी जायचे. ह्याच दिवशी आमी सांगता बचावी. सोडवून जायचे. आतां सोडवून जायचे. देवान चान्स दिला आमकां सोडवून. एक क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मल्यान सोडवण ना. सोडवून आमकां आतां समयान कितें पयत पळयता म्हळ्यार परत्यान तुमी जल्माल्या शिवाय निकोदो म्हणटा परत्यान तुमी जल्माल्या शिवाय स्वर्गराजा पळोवंक जायना, स्वर्गराजा वचोवंक जायना. परत्यान जल्मल्या कितें म्हणून आमी समजून काडूंक येता. आनी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार जावंक व्हंकल जावन आमी तयार. व्हंकल म्हळ्यार कालें. व्हंकल म्हळ्यार ती कशी तयार करची. व्हंकलेन आदल्या काळार कशी तयार जाली, व्हंकलेची कली तयार जाली तें होपा आदल्या काळाचे येवद्यांची सिस्टम आमी काण पळयलें. अब्बा ताका ती एकदम प्युअर आसाची ताणें. म्हणजे एकदम प्युअर. ताका खंयच्या येना. प्युअर कशें जालें कशें ताच्या हातान दिवचें तें. तशेंच आमी प्युअर एकदम प्युअर आमच्या बळांत आमच्या शक्तींत ह्या आमच्या नडत्यांत प्युअर जावंक जाय. तो रोल करता. तेन्ना पवित्र आत्मा ना संवसारार. पवित्र आत्मा देव उखलता. देवान आतां येवन कालें उखलचें फस्ट पवित्र आत्मा उखलचो. पवित्र आत्मा उखलतना मेल्ले जिवान जातात. हांगा पवित्र आत्मा बरो नासले व्हंकले वतात ताच्या सांगात वचत. कित्याक बचाव जाल्लो लोक त्या 7 वर्सांत तांणी कश्ट संकटां सामोन पडून नजो म्हणून कश्ट महासंकट येतात. 7 वर्सां ती 7 वर्सां कठिणायची वर्सां जावन आसात. त्या 7 वर्सांची काकूळत ना संवसारात. मोग ना. दया ना. तो काल 7 वर्सांचो काल. बचाव जाल्ले लोकांनी त्या 7 वर्सांनी वचो नजो म्हणून देवान एक व्हडलें योजन करून दिलां. त्या 7 वर्सांक तांणी वचो नजो म्हणून. त्या बसत आतां आमी तयार जावंक आसा. बचाव जावंक आसा. आमकां बचाव जायचे. आमी सोडवून मेळचे. आमकां सोडवून म्हणून आयत्या रावाचे. आमी सोमी येताना आमी आयत्या व्हंकलांनी व्हंकल जावन आमी आयत्या रावाचे. आनी सोम्या सांगाता
आम्ही वसोंक आसा त्या ताणें तयार केल्ल्या जाग्याक आमकां वसोंक आसा इतली समजणी मेळ्ळ्या पुरो मागीरची समजणी तुमकां सवकास मेळटा समजणी तुमकां 7 वर्सांत वय जाता संकट जाता मागीर कितें जाता म्हणल्यार तुमकां ही समजणी पयली तुमी समजून काडया ताका लोकांच्या बुकांत 21 वस्वार 30 आनी 4 वडी तावन 30 आनी 6 वडी ते मातशें आमी कशें तयार जायचें म्हणून सांगता थंय तुमचेर 17 दोळो दवरा समा आयकून काडया दुसऱ्यांचेर न्ही तुमचेर आमचेरच आमचेर 17 दोळो दवरा म्हणटा पेस्ता मार्चांत आमाल पियोण्यांत आनी हेर जिणयेच्या राठावळ्यांनी तुमची अंतस्करणां दाड्डी जातीत आनी तो दीस चिंत नासलेल्या वेळार पास पडल्या बरी तुमचेर येत म्हणला तुमचेर म्हणल्यार आमचेर येत म्हण आमचेर केदळां येवंक परत सांगून येना मे बी आमी सिरियल पळयतना येवंक परत पिक्चर पळयतना येवंक परत क्रिकेट पळयतना येवंक परत झगडें करतना येवंक परत निधन पडलेले येवंक पुरो येवंक पुरो केदळां येवंक पुरो या तुम्ही पयले दीस झगडून पडले तर भक्षण येना ते दळां येवंक पुरो पयले ते झगडून पडले तर तुम्ही भक्षण नाचा न्हिद्यात एकलो तिसल्या न्हिदलो एकलो इसता न्हिदलो त्या दीस येवंक पुरो गुर्तू ना लेकीन येता खंडीत येता तो दीस खंडीत येता परत्यान आमी मुखार वचया संवसारांत जी येतल्या समेस्त मनशाचे वयर तो दीस येतालो समेस्त मनशाचेर संवसार जी येतल्या समेस्त मनशाचेर त्या बसत समेस्त मनशाचेर येता आमी बचाव जोडल्या कित्याचे आमकां बचाव जोडीचे परते ती देखून गरजे आसात त्या सोर घडितांत ते तुमी साबितायेंत सुटोवंक आनी मनशा पुता समेर उबे रावंक तुमी योग्य जायचे कळनासतना मागणें करूंक जागृत रावा कळनासतना मागणें कर आमी तयार करूंक तयार कळनासतना टायम मेळ्ळे तेन्ना आमी मागण्यार बसचे जागृत रावा कोण मागणें करता गे जिवान देवा कडेन हर्याची मागणें न्ही काळजांत मागणें करता गे तो आत्म्यांत अलर्ट रावता जागृत रावता आत्म्यांत सोमी येतना आमी आत्म्यांत जागृत रावचे म्हणून सोम्यान पयलेंत आमकां जागोवणी दिल्या ह्या काळार आमी आसा त्या काळार न्ही त्या काळार बरोवन गेल्लें आतां ह्या काळार आमी आसा सोम्याच्या येण्याच्या काळार आसा आमी चिंतचे ना की आनी एक काळ येतलो आनी तें पयस नो सूख समजून आमची काण उडे आमी आमची सूख समजून भायर गेली आमी सूख समजून येदल्यो जाल्ली पुरो सूख समजून भायर गेली आमी आतां आमी जागृत रावया केदळांय सोमी भायर गेल्लो केदळांय येवंक पुरो सोर आयिल्ले बरी येता हांव सोर आयिल्ले बरी सोर सांगून येता गे रेवलेशन 3:3 सोर 5:3 पळय हांगा सोरा भाशेन हांव सोरा भाशेन येतलो त्या बस आमी जागृत मागण्यांनी आमी जागृत आमचेर तामचो दोळो आसाचे आमी जागृत रावंक आसा मोगाच्यान त्या बसत पयत पुता कितें म्हणटा आमी ती सिरियसनेस आमच्या आसाचे म्हळ्यार निर्वण जावन रावूं नजो म्हणटा रेवल्युशन 16:15 उगडप 16:15 आमी एक वस्तूर नासतना निर्वण जावन रावंक नजो आमची मुस्तायकी म्हणजे आत्मीक मुस्तायकी सांबाळची आत्मीक मुस्तायकी आमी नेसोन सांबाळून रावंक जाय उगडपण 16:15 उतर आमी पळयता पळय 17 एक सोरा बरी हांव येतलो पळय 17 एका स्वरा बरी हांव येता एका सोरा बरी हांव येतलो सो सांगून येना सोर सांगून येना जो कोण आपूण विणगो उस्त नासतना पड नये आनी आपली लज हेरांक दिसनाये म्हणून नेसोण जागरण करता तो मनीस बागीत जाय आत्मीक वस्तूर आमी नेसोंक जाय आत्मीक क्रिस्ताक आमी नेसा जाय क्रिस्ताक आमी नेसाचे क्रिस्ताच्या रोगतांत आमची पातकां दोन न्हिदोल जायची ताका ते पौली बरयता ते तुमकां ताच्या रोगतांत तुमी तुमकां मोलांक मोला घेतला आमी मोलांक काणयली जावंक ताच्या रोगत दिला मोलांक आमी काणयली 1 Corinthians 7:23 आमकां आमी मोलाक
त्याच्या दर आमकां समियान मोळा काण्या लागी आमकां बचाव झाल्या गी आमके बचाव जाल्यार आमी कंडी ती मागण्यांत आसाचे तो केदां येता कोणाकी गुत्तू ना बट तो येता ताणें कितें सांगलां तें संवसारान घडटलें कितें कितें घडटलें म्हण सांगलां ताणें हांव येवच्या टायमार कितें कितें जातालें संवसारार म्हणून ताणें सांग तेंतर म्हण चल तेता आतां जगो घडोवन आसा आतां तें घडोवन आसा संवसारार घडोवन आसा तेंत घडोवन आसा तेदन आमी चिंतून तेदन आमी तेचे सोम्याचे टायम जालो येवचो टायम जालो म्हळ्यार गुरुवारी बायलेक येणे येत येतात पळय मग करेक्ट येणे येत येतात येणे येवन जाले ऑलरेडी सुमार दीस जाले आतां एका गुरुवारी 9 म्हयने उपरांत ताका 9 दीस कोण नासतात 9 दीस कोण दॅट इज 9 म्हयने जावन गेल्यात जावन गेल्यात 22:10 वाचता तुवें रेवलेशन उगडापण 22:10 उपरांत ताणें म्हज्या लागीं म्हळें ह्या पुस्तकांत ती प्रवाद उतरां गुपीत दवरी नाका दमून दवर नाका गुपीत दवरी नाका न्ही कित्याक निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला लागीं पावला वेळ लागीं पावला टायम लागीं आदरून खोटें करतलो आनी खोटें करून म्हणटा तो पण खोटेपणाच्या उंबरांत लोळटलो आनी त्यात उंबरांत लोळोन आसूं बरी चालीसो बरे चालीत आनी फुडें सरूं आनी बागेवंत जिणी जियेतलो बागेवंत जिणयंत आनी वृद्धी जावं न्ही आनी वृद्धी जायचे आमकां सोडवण मेळ्ळा म्हणजे आमी थंयच रावंक ना आनी वृद्धी जावं का उतरांत वृद्धी उतार वाचचे उतार मेडिटेशन करचे आमी आलोचन करचे मेडिटेशन करचे मागणे करचे आनी आयते जायचे समय आयते जायचे आमी तेचे म्हणटा हांव पळय हांव बेगीनच येतालो आनी येताना हर एकल्यांक तांच्या तांच्या करण्या प्रमाणे फोव आशिल्ले इनाम हाडटालो हांव अल्फा आनी उमेगा पयलो आनी निमाणो आराम आनी अंत सोमी जेजू क्रिस्त जावन आसा आमेन जेजू जावन आसा आराम आनी अंत तो जावन आसा अल्फा उमेगा जेजू जावन आसा सोमी जेजू जावन आसा त्या बसत आमकां कोण जायचे आतां सोमी जेजू जायचे सोमी जेजूक आमी भितर दवरचे जेजूक आमी भितर दवरतना भिरांत सगळी पयस जाता ही भिरांत सगळी पयस जाता त्या बसत आमकां आज कोण जाय आज मोगाचें न्हू आमकां जेजू जाय त्या बसत पाऊल एकाडे म्हणटा तुमी एकामेका सांगा एकामेका देवाचें उतर एकामेका सांगा म्हणटा येण्याच्या विशयान उलया एकामेका एकल्या हेब्रेव पत्र 10 25 वळ पण आपल्या मदें चालू आशिल्ली सांगाता मेळची सवय आमी सोडची न्ही सांगाता मेळची सवय न्ही थोड्यान ती सोडल्या निजायकी आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दिजे कित्याक सोम्याचो दीस लागीं पावलोलो आमी पळयता सोम्याचो दीस लागीं पावलो पळयता सोम्याचो दीस लागीं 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 जाला आमी पळयत तसा ही प्रकृती पळयतना हे सिच्युएशन पळयतना हे पुरा संवसाराक कितें कितें चलता गी पळयतना आमी समजून काडचे हे लॉकडावन म्हणटाना आमी समजून काडचे ती मँगलोरच्या मनशांक उठपी येवंक ना हांगाच्या मनशांक ती वसोंक ना तेण्याच्या मनशांक आमच्यात रस्त्याने आमकां चलोंक ना रस्त्याने चलोंक ना ते उदा विडापाचे बुक 1818 वळ आसा विडाप म्हळ्यार प्रलाप पागळ म्हणटात कन्नडांत विडापाचो बुक 1818 वळ आमचे पावलाचेर ताणें दोळो दवरलो रस्त्यांनी भोवंक आमच्यान जालें ना आमचे अंत लागीं पावलेलो आमचो दीस संपोवन आयिल्ले वय आमचे अंत खरेंच आयलेलो आमच्या रस्त्याने आमकां चलोंक आमच्या रस्त्याने आमकां चलोंक बरोवन गेला समयान पयलेच सांगलां आमच्या रस्त्याने आमकां चलोंक ना धांवडेतात एक वरापर्यंत कोणी रस्त्यार चल्ल्यार दांडो काडून धांवडेतात खंय गेल्लो विचारतात हांगा पयलेंत समयान बरोवन गेलां हें पुरो जातालें म्हणून हें पुरो घडटालें म्हणून पुरो दॅट मिन्स
सोम्याच्या येण्याच्या टायमार आमी आसा आमी खाले गरजेत आयतें जायचे ताकात म्हणटा तुमी रस्त्याक येनाकात घरा मागण्या करा म्हणून अर्थ तुमी रस्तो तुमकां मागण्या करूंक काय टायम दिल्लो न्ही तुमकां मागण्या करूंक सांगला न्ही घरा बसून तुमी तयार जायचे म्हणा न्ही तुमी रस्त्यार घाल्या भोंवतात रस्त्यार घाल्या भोंवतात मोगाच्या भावानी पडे कितें जायचे जाल्यार येवन अधिकारी तांचे अधिकार उपयोग करचे जाले ताचे तावन येजे तो अधिकार सगळे अधिकार सोम्यातावन येचे अधिकार आमकां एक थोडे फुडें बघता अरे हो अधिकार ताचे तावन आयला हो काय कोठे पुरो वायट जाता पुरो सगळे लेकीन ताणें अधिकार दिला तो अधिकार ताणें दिला ताचे शिवाय दुसऱ्या येवना ताणें अधिकार दिला अशें जायचे म्हणून तो अधिकार ताका काडूंक गुत्ता दिवंक गुत्ता एकल्याक सोडोवंक गुत्ता देवंक गुत्ता सोम्याक गुत्ता कित्याक तो सर्वोश्ट जावन आसा सगळो जावन आसा हांव आल्लो आनी मुखार आसचो म्हणटा जावं त्या बसत आमी समजून काडूंक जाय वो काल कोलो घे म्हण रस्त्यार चलोवंक ना सुमार सांगती आसा बायबलान तुमकां घरांनी हांव बंद करून दवरतालो म्हण सांगला रस्त्यार चलोवंक सोडचो ना म्हणटा कित्याक आमचे विशयांत उलयला मनशा विशयांत मनशा विशयांत तो उलयला दुसऱ्या कोणाच्या विशयांत उलयना मनशा आमच्या विशयांत सांगता येता तो त्या पासून मागण्याची आमकां गरज आहा त्या पासून आमी गेले आपले सांगले उतार हेजे केलो 9 ती सांगता ती 9 3 4 ती सांगता आमकां सांगता उलयता आमकां कितें सांगता आमकां तुमी मागण्या करून घरा भितर बसला कोण कोण मागण्या करतात की तांकां एक मोर मार ताचे तकलेक मोर मार आनी उरल्या मनशाक वच आनी पुरा जाणां संहार कर म्हणटा दिशी मार म्हणटा काल कोणाक मोरो आसा की तांकां दिशी मारनाका म्हणटा आज काल जायचे सोमी म्हणलो मोरो आमचे ते आज आमकां मोर मारतात हय पळयतात भाजी मोर पवित्रत्वाची बाच्याव जाल्ल्यांक पवित्रत्व मोर एपेसकरांक पत्र पयलो असो 13वी वळू 14 असो 30वी वळू बाच्याव जाल्ल्या लोकांक पवित्रत्वाचो मोर आसा ते देवाक गुत्ता जेवण सारके गुत्ता आका पवित्रत्वाचो मोर मारला म्हणून हांवें आपुडचें न्ही म्हणून पळय की न्ही करेक्ट आपूण भियेता तो जेवण सार भियेता ना आका पूण जायना म्हाका पवित्रत्वाचो मोरो आसा वेर मोरो आसा हांव दुसऱ्यांक आपटा मोरो कोणाक ना ताका आपटा म्हणटा आज पवित्रत्वाचो मोरो आमचे भितर आसा जे बाच्यावयचो मोरो आमचे भितर आसा जे सोम्याचो मोरो आमचे भितर आसा जे तेदाना मात्र आमकां मुखार वचूंक जाता कितें म्हणटा तुमी त्या बसत ताका ते रुमांनी आमी घरा भितर बसचे ते बरोवन घाला वासा 20 एशिया आयझाया 26:20-21 मुझे परजे तुझ्या कुडा भितर वच आनी तुझे फाटल्यान दार दांप कर क्रोध शांत जायसर थोडो वेळ लिपोन राव थोडो वेळ म्हण बरं ती आता संसार क्रोध चलता येता थोडो वेळ भितर बस तू भायर येनाका म्हणटा करेक्ट भितर बस भायर येनाका पळय पृथ्वेच्या निवास्यांक तांच्या अपराधा पासत ख्यास्त लावंक सुरेशपूर आपल्या जाग्यातावन भायर सरला पृथ्वी आपणाचेर वारयल्ले रगत दाखयले हेर संहार जाल्ले आपले निवासांक लिपोवचे ना म्हण आसा रगत मस्त वडला करेक्ट निरापराधी मनशाचे मस्त रगत वडला आता मनीस कोणी जावन देवा सारख्याचे आनी देवा स्वरुपाचो खंडित हर एक बचाव जाल्ल्याच्या भितर रगत तेंता बचाव जायनातल्या भितर रगत तेंता आता बचाव जावन तो रक्त ताचे रगत पडल्यार ते बोम मारता ते बोम मारता त्या बसत हांगा स्पश्ट कर म्हणटा तूं आतां कुडा भितर बस म्हणटा इल्ले तेंपा खातीर बस म्हजो क्रोध उठला हांगा म्हजो क्रोध उठला इल्ले तेंपा तूं भितर बस म्हणटा त्या बसत समज आमी चिंतूंक जाय हें देवाचे उतार जावन आसा आमी चिंतूंक जाय हे सत गजाल जावन आसा आमी पळय की न्ही आमी चिंतूंक जाय ताणें सोम्यानंत म्हणा
आमकां भितर बसा म्हणून ताणें सांगलां. वय आतां आमचें काम केलें आमी भितर बसाचे मागण्या करचे. मागणें करायची टीव्ही पळोवनचे पिक्चरां पळोवनची न्ही. पळोवचे पिक्चर म्हणचे सगळो दीस मोबायलार आसचे फेसबुक फेसबुक पळोवचो ते पळोवन ते आसचे हें आसचे पळोवन आसचे ते न्यूज हे न्यूज मांडो पाड करून काडोचो मागीर वचून इल्ले मागण्या बशें म्हणटा तो मागण्या करूंक जायना. कित्याक पाडे करूं जाय हांगा फुल्ल भरलां कालें पिक्चराचें ते संवसारी गजर फुल्ल भरल्या त्या बस ते इल्ले एवॉर्ड करा ते सायडीक दवरा कितें जाय ते मात्र पळोवंक आल्या पळया लेकीन पुरो सायडीक दवरून देवाच्या सन्निधीक या. करेक्ट. आनी तुमी करा तुमच्या भुरग्यांक ही सांगा भुरग्यांक ही सांगा तुम्ही दिमी मारा भुरग्यांक दिमी मारूंक शिकया. वय करेक्ट. तुम्ही दिमी मारल्यार भुरग्यांक दिमी मारूंक जाता नाजाल्यार जायना. सगळो दीस तुम्ही टीव्हीर कालयता आज कालयता फाल्यां कालें सांगता परवां काल जाता कोलीर उलयता ती कोलीर उलयता ही कोलीर उलयता ती कोलीर उलयता मोगाचें न्हू ती आतांचे मागीर इल्ले घडयेंत कितें जाता तें सांगतात ह्या मस्त पोटी आसतात लेकीन पयत पुस्तकांत कितें पयलेंच सांगून गेलां 1000 2000 3000 4000 वर्सां पयलें सांगलां पयलें सांगून हांगा बरोवन गेलां. आतां आमी खंयचे न्यूज पळयचे ते हे न्यूज देवाचे उद्धार हे न्यूज आमी पळयचे. हे न्यूज पळयल्यार तुमी बचाव जातात नाजाल्यार बचाव जावंक कश्ट. हे न्यूज पळया आमी हे वाचया हे समजून काडगे आमी ते जाल्यार मात्र आमकां कालें जातलें आमकां समी येतना आमकां बचाव जातलें नाजाल्यार बचाव जावचें ना समी येतना आमी तयार जावया. आमकां तयाराचो टायम येता भितर घाला आमकां रुमा भितर घाला आमकां कुडा भितर घाला घालून आमकां दवरला आतां कित्याक ताजो क्रोध येयला भायर क्रोध भायर आयला भायर क्रोध चलता येता इल्ले तेंपा खातीर म्हूण बरयलां. करेक्ट न्ही इल्ले तेंपा खातीर दॅट मिन्स इल्लो तेंप जाल्ल्या कुडल्या देव कालिंगी करता परते आलेता ताचो पावर ताचो बोळ ताची सकत दाखयता तो. आमेन. समी कोण गी म्हण दाखयता तो. आमेन. ताची सकत व्हडले एक रवेवल जिवन येता संवसारावर सकत दाखयता तो कोण जावन आसा निजा देव कोण जावन आसा कांय गुत्त नातले की तो उपयोग करता. कांय वीक मनीस कांयच गुत्त ना एज्युकेशन ना खंयचे ना कांय ना खंय ना की आज म्हणजे तुवें एक जेजू कोण म्हण तुवें सांगो नाय आज म्हणजे लेकीन त्या टायमार तूं सांगतलो कित्याक तो फुल्ल तुका भरतलो. तुल्ल बरोचें जाल्यार आतां आमी तयार जायचे आमी फुल्ल घरा भितर रावन मागण्यार बसाचे समेच्या मागण्यार जाल्ले तितले पयत पुस्तक वाचा जाल्ले तितले वाचा पयत पुस्तक वाचा पयत पुस्तक वडिलांक न्ही तुमकां वचून दिल्लो वो तुमकां दिल्लो तुमकां बचाव जोडूंक वो पयत पुस्तक दिला. एक टायम आसलो आमी आयकला पयत पुस्तक कोणाकय नासलो वडिलांच्या वडिलांक मात्र आसलो वडिलांच्या वडिलांक मात्र तो पयस पुस्तक आसलो कोणाकय ना भायर पडवना तो पयस पुस्तक तांकां मात्र लेकीन वेळा काळावर म्हणे पुरा देवान भायर घालें सगळ्यांच्या तांच्या तेंच्या भाशांनी पयस पुस्तक मेळ्ळां तांच्या तेंच्या भाशांनी पयस पुस्तक मेळ्ळां त्या पासून देवाक अर्घ आनी हे थँक्यू पास्टर देवाच्या उतरा मुखांत आमकां सडीत माहिती दिल्ल्या खातीर देव तुमकां आनीक सगळे बेसावांनी बरोवन दी. मोगाच्या भावना भयणीनो जेजू येता ह्या कार्यक्रमांत तुमी मस्त बेसांव जोडून आसात परतून ह्या कार्यक्रमाक तुमच्या लागीं येता पर्यंत कळनासतना पळयात आसर टीव्ही. देव तुमकां बेसावांनी बरोवन दी.